वचनांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप पेंतेकॉस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस्त एक सुवातेर संगत मेळून आसले ते दुबा एक खासने कठीण जळपरे आयले बरी मळबाल थावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले त्या घरांत भरलो थवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हरेकल्याचेर वसून रावल्यो ते सुमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचे सत्य प्रमाणे परकी वासांनी ते उलोवंक लागले संवसारांतल्या हरेक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयलेले थंय आसले हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हरेकल्याक आपआपले भाशेन आयकताले देखून लोक सखड थटक्क जालो ते शेरमेले आनी विस्मीत जावन म्हणाले पळया हे उलयतात ते सुमेस्त गालिलिया घर न्हय तर आमचे मदल्या हरेकल्याक ते उलयतात ते आमचे माय भाशेन आयकता ते कशे आमी हांगा आसावन पार्थियांतले मेदियांतले एलामांतले मेसोपोटामियांतले जुदियांतले आनी कापादोसियांतले पुंतुसांतले आनी आसियांतले फ्रिजियांतले आनी फांफिलियांतले इजिप्तांतले आनी सिरेन भोंवतीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमा थावन सयत आयलेले जुदीव आनी जुदीव धर्माक आयले वारस मेळिल्ले क्रेतांतले आनी अरबिस्तानांतले सयत तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशयत ते सांगतात ते आमी आमचे माय भाशेन आयकता देवाचे उतर